क्रिस्त कलतेपण पांगरून हर एका दिसा येता. हर एका दिसा देवातावन एवकरिस्ताच्या आल्तारीर याजकाच्या हाती ताचे येणे जाता. मोगाच्या णव आसिसीच्या सा फ्रांसिसाची ही उतरां आमच्या भोवरतेचे सत उसारता मात्र न्हय, याजकपणाचो मान आनी गौरव उखलून धरता. एक याजक देवा सरसी भोवरत्यांक हाडचो आनी भोवरत्यांक देवा सरसी पावोवचो एक हातेर. देखून एक याजक क्रिस्ताचो आरसो जावचे मिसांव घेता आनी जियोंक प्रयत्न करता. आयच्या ह्या अपुर्बायेच्या दिसा कर्नाटका कापुचीन प्रांत्याचो सहायक वडील सांत अण्णा कोयंताचो वडील मंगळूर दिवसीच्या धार्मिकाचो एपिस्कोपल विकार लोकां मोगाळ आनी देवाच्या शेतांत उर्बे वोंत याजक सादेपणान आनी कुशालकायेन भरलेलो मानादीक बाप पावल मेल्विन डिसोजा हांच्या याजकी जिणेचो रुपयोत्सव आचरसूंक आनी धन्या देवाक अर्गां मेळोवंक आमी सांगाता जमल्या. जुआंवचो वांजेल अशें सांगता. सर्सीन आसा तो देडो ओरेताचो ताळो आयकून व्हरतो संतोश भोगता. असलो भरपूर संतोश आतां म्हजो क्रिस्त म्हणल्या ओरेताचो ताळो आयकून संतोशान ताचो पाटलाव केल्ल्या आपल्या याजकपणाचो संभ्रम आचरसूच्या बाप मेल्विनाचोय संतोश भरपूर. फाटल्या 25 वर्सांनी देवान बाप मेल्विनाचेर वतल्या दराळ आशिर्वादा खातीर, बऱ्या भलायके खातीर, देवाच्या शेतांत तशेंच वैयक्तीक रितीन जोडिल्ल्या यशस्वी खातीर, तांच्या सेवेद्वारी सर लोकांक लाभल्या बरेपणा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. बाप मेल्विनाचोवे ह्या पवित्र येवकरिस्तांत देवाचो उपकार भोवुरतना तोच क्रिस्त बाप मेल्विना मारिफात मुखल्या दिसांनी आनी वर्सांनी जायते बरेपण आमकां आनी ह्या समाजेक फावो करून दी. तशेंच बाप मेल्विनाक बरी भलायकी, संतोश भरीत जिवन आनी देवाच्या मिसावांत दैवीक बळ आनी कृपा फावो करून दी म्हणून ह्या पवित्र येवकरिस्तांत आमी मागया. ताच्या आवय बापायक ससनाचो विशय मागता आसतना भावा भयणी आनी कुटुंबा द्वारा असो तो मागया. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक, बाप मेल्विना खातीर अर्गां दिवंक आमचे मदें आजार आसात याजक, धार्मिका आनी कुटुंबा द्वारा हांचे आजारपण मानून घेवन हे पवित्र मिसाचें बलिदान आमी प्रवेश गिता सोवे प्रारंभ करया. Modlo vortea deva nemyarlolo bitter sarta yazni gamso munshankati munshamodlo vortea deva nemyarlolo bitter sarta yazni gamso Ima
Jaya Ratna Subham Sarva Tanta Varta Deva Jivantanka Bosa Nama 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 Dev Monyara Bye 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 Mahima Voltya Deva Nama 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 Dev Monyara Bye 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 Mahima Voltya Deva बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो जेजू ख्रिस्त थीम मोगाच्या याजक भावांनो धर्म भयणींनो तशेंच हांगासर हाजरच्या म्हज्या मोगाळ भावा भयणींनो दीस हो भागी जावन आसा देवानंद आमकां फावो केल्लो आमच्या दोगां याजक भावांक आज आमी उल्हासीत तांची समर्पित जिणी भोव आपुरबायेन तांणी 25 वर्सां देवाच्या शेतांत वावर दिवन तांकांच तांणी एक बली आनी भेटवणी देवाक भेटयल्या देखून सर्वांचे नांवी आयच्या दिसा मोगाळ फादर पॉल मेल्विन तशेंच फादर जॉर्ज डिसोजा हांकां आमी उल्हास पटयता याजकी जिवितचो रुपयोत्सव आचरतना देवाक आमी अर्गां दिवया याजक जेजूचो प्रतिनिधी जावन इगर्ज संगीत तशेंच देवपर्चे संगीत जियेता तांची जिणी एक समर्पित केल्ली जिणी देवाचो उलो पाळून देवाच्या परजेची सेवा केल्ल्या आमच्या ह्या दोगां भावांक बरो फुडार आमी मागया तांची जिवीत संतोष बरी तशेंच आनंद बरी जावं तांच्या मुखल्या मिसांव कामांत आमी जैत मागया क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो म्हज्या पयल्या अर्गा मिसा वेळार सर्मा वेळार मनांत एक बाप वॉल्टर डिमेल्लोन सांगल्लीं उतरां आजूनय उगडां आसात कशें इस्रायल परजेक देवान अरण्यांत सांबाळून व्हेलें गे तशेंच तुज्या याजकी जिवितांत देव तुका सांबाळून व्हरतलो ही उतरां म्हज्या जिवितांत नीज जाल्यांत म्हज्या जिवितांत खरी जाल्यांत आज म्हज्या माई बापाचो उगडास काडून हांगासर गवळी बाप याजक धार्मीक भाव भयणी कुटुंबाचे संदे आनी तुमचे संगी हे अर्गामीस भेटोवंक म्हाका व्हड संतोश भोगता हे घडये देवाची विश्वासी देवाचे विश्वासपण काकुळतार देवाची काकुळत नियाळण हांव देवाक
फ्राद जॉर्ज संगे मेळोन अर्गां दिता. म्हज्या रिलिजियस धर्मीक जिवितांत कपुचीन बेसांत म्हज्या याजकी जिवितांत हांव दांडटाना देवान म्हाका धरलां. हांव पडटाना देवान म्हाका उबारलां. हांव अस्कर जाताना देवान म्हाका बळवंत केलां. हांव रितो जाताना देवान ताच्या कुरपेन म्हाका भरलां. ह्या देवा हुजीर आज खलतेपणान म्हजें उणेपण हांव वळखून घेतां. सोमयाची कृपा म्हज्या जिवितांत पुरो आमकांय पुरो. पूण सबार फावटी ही कृपा बऱ्यान आमी वापरूंक ना, पुरत्या माफान आमी वापरूंक ना. असली गणितां उगडासाक हाडन देवा लागचें बोगसणें आमी मागया. आज गणराज्योत्सव आमच्या भारता खातीर, आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यां खातीर, राजकीय फुडाऱ्यां खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सर वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत बगेन सदां संपवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. तू पापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक कवी
प्रार्थूया. भोव पवित्र बापा, तुज्या मागलेल्याच्या सासणेक याजकपणांत वांटो घेवंक म्हाका फावो न्हय, तरी तुवें म्हाका तुजो याजक विंचून काडलोय आनी तुजे पवित्र सभेचे सेवक म्हाका नेमलोय. दिरान आनी दुलोबायेन शुभ वर्तमान परगट करूंक आनी सोडवणेच्या गुटांचो विश्वासी मनियारी जावंक म्हाका करपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनात. इजाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुबल्यांक बरी खबर दिवंक, पपसाल्या काळजांक बरी करूंक, कायद्यांक सुडका आनी बंदेंत आसल्यांक मुक्ती परगट करूंक, सर्वेस्पराचे कृपेचे वरस आनी आमच्या देवान परीकपण घेवचो दीस परगट करूंक, रुदान करतल्यांक बुजोवंक, सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवंक, तांकां गोबऱ्या बदलाक मुकुट दिवंक, रुदानाचे मस्तके बदला संतोशाचे तेल दिवंक, निराशे बदला सुतेचो शेळो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराची महिमा दाखोवचे खातीर ताणें लायलेले नितेचे सिंदूर रूप म्हूण तांकां नांव पडटलें. देवाचे उतारे. Melchizedekaच्या वर्गाचो
São Paulun रोमागरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. पूण ताका सत्मानोंक नातलेले ताका उलो मारतले कशें आनी ताचे विशयां तांणी आयकलेंच ना जाल्यार ताका ते सत्मानतले कशें आनी प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणें प्रचार करचें कशें. पवित्र पुस्तकच सांगता हां कितले विचित्र येणे सुवार्थ हाड येतेल्यांचे. पूण सक्तांनी बरे खबरेक पाळो दिलो ना. कित्याक इसायान सांगलेले बरी सर्वेस्परा आमी परगटलेले उतर कोणें सत्मानलां तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. देवाचे उतर हें. तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सुवाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेवण जातस जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारे लागलो. सिमांव जुवांवच्या पुता आंचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली वय सोमिया हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेडयांक सरय. परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रोन जाप दिली वय सोमिया हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेडयांक सरय. जेजून ताजे लागीं तिसरे फावटी विचारलें सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रोन ताका म्हळें सोमिया तूं सगळें जाणाय. हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. सतस हांव तुका सांगता तूं तरणाटो आसतना तूंच स्वता तुज्या पेंकटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतालोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तारन धरतलोय तो दुसरोच तुज्या पेंकटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मोरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर.
देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते मोगाळ गवळी बापानो फ्रात मेल्विन याजाक बाबानो धार्मीक बाबा भयणीनो आनी म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो क्रिस्तीन ऑट्टो हें नांव आमकां चड परिचीत न्हय 1960 इसवेंत फेब्रुवारीच्या 7 तारखेर जर्मनींत तिचो जल्म हिणें 1988 इसवेंत सियोलांत चलिल्ल्या ऑलिंपिक्सांत उपेवच्या स्पर्धांत भाग घेवन विविध विभागांनी 6 भांगराचीं पदकां आपणायलीं. ऑलिंपिक्सांत अवकाश मेळचेंच एक व्हड साहस. तितलेंच न्हय आसता 6 विभागांनी 6 भांगराचीं पदकां. एक तुज्यान कशें साध्य जालें म्हूण विचारल्या सवालाक क्रिस्तीन ऑट्टोन अशी जाप दिल्ली. हांव प्रायमरींत आसतना दिसाचे 8 वरां उपेतालीं. कॉलेजींत शिकतना दिसाचे 10 वरां हांव उदकांत आसतालीं. आनी हर एका स्पर्धांत भाग घेवच्या थोड्या दिसां पयलें दिसाचे 14 वरां हांव उदकांत पाशार करतालीं. आनी अशें उदकाच हांव उदकांतच जियेलीं. उदकाच म्हजो स्वास जावन आसलें. I only had to persist, work hard and persevere. मोगाळ भावा भयणीनो, आज आमच्या भितरल्या कोणाय एकल्यान फ्राद मेल्विना लागीं वा फ्राद जॉर्ज लागीं वचून तुमी तुमच्या याजाकी जिणेच्या 25 रुपयाळी वर्सां ती संपोवंक जियोवंक तुमच्यान कशें साध्य जालें म्हूण विचारलें तर कसली जाप तुमकां मेळोंक पुरो. खंडिसावन हांव चिंता फ्राद मेल्विन वा फ्राद जॉर्ज तुमकां सांगूंक पुरो. सुरविल्लीं 5 वर्सां बाळपणाची आवय बापय आनी भावा भयणीच्या सांगातपणांत, उपरांत 12 वर्सां प्रायमरी आनी हायस्कुलाचें शिकप शिक्षकां आनी हेर भुरग्यां सांगाता, उपरांत 11 वर्सां सेमिनारीचें शिकप विविध कापुचीन घरांनी कापुचीन फ्राद बाबां संगी भाव बांदवपणाच्या त्या गोपांत. अशें ह्या 28 वर्सांनी जोडुल्लीं बेसांवां, लाबुल्लें शिकप, वडिलांचें प्रेरण, शिक्षकांचें मार्गदर्शन, सांगात्याचो मोग आनी मागण्याचो फळ. I only had to persist, work hard and persevere. ह्या आमच्या बाबांक फ्राद मेल्विनाक आनी फ्राद जॉर्ज हांकां ह्या जाकी दिक्षा लाबून ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेर 25 वर्सां संपलीं. ह्या वर्त्या देण्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दिवंक आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या आनी देवा बापाक हें पवित्र मिसाचें अर्गां दिन वासनेचें बलिदान आमी भेटयता. ह्या बागी सुवाळ्यार हांगासर जमलेल्या तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव फ्राद मेल्विनाक तशेंच फ्राद जॉर्जीक तांच्या यासाकी दिक्षेच्या रुपेसोबतचे रास उल्हास पाठयता. मोगाच्यानो, एक याजाक म्हळ्यार कोण? एक याजाक ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो प्रतिनिधी. एक याजाक देवा आनी ताच्या लोकां मदें एक मध्यस्थ, एक गांस. आनी सान फ्रांसीस आसिसीच्या उतरांनी सांगचें तर एक याजाक आनी एक क्रिस्त. आनी त्या पासत याजाकपणाचें आपोवणें चड गणाचें आनी चड मानाचें म्हूण समजल्लो फ्रांसीस आपणाक वड्डीचो सक्रामेंत तो घेवंक तयार नातलो. आपणाक असलें भाग फावो न्हय म्हणून तो चिंतालो. बागेवंत फ्रांसिसान सांगिल्लें आसा,
जर एक बडवो आनी याजाक मुखार येत तर पयिल्लें मान हांव याजाकाक दितां, कित्याक तो जेजूची पवित्र कूड आनी रगत आपल्या हातांनी कॉन्सेक्रार करून लोकांक वाणसो देवाचो म्हणयारी आनी उपरांत बडव्याक नमस्कार करता. मोगाच्यानो एक याजाक क्रिस्ताचो प्रतिनिधी जावन सोम्याची शिकवण लोकांक शिकयता आनी लोकांची मागणी आनी बलिदानां देवाक अर्पिता. भगवंत पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान सांगचे प्रमाणे एक याजाक एक वर्तें देणें वा एक वर्तें दिर्वें आनी एक मिस्तेर. याजाक पण एक मिस्तेर, कित्याक सोम्यान आपलें मिसांव ह्या संवसारांत मुंदरसून व्हरूंक कोणाक ताणें विंचून काडलें. गलिलियाच्या पागींक ताचें सीस जावन ताणें विंचलें. शिकपी, बुद्वंत, पंडीत, सामर्थ्यवंत ताका मेळोंक नातलें म्हण न्हय, खंडी जावनी ताका मेळोंक पुरो, पूण ताणें विंचलें साद्या अशिकपी आनी सामान्य व्यक्तींक. जे कोणाक देव विंचता आनी ताचो याजक जावन मागता तांकां ताची कुरपाय तो दिता. आनी खंयचेय मिसांव तें जावं तें पोंताक पावोवंक देवाचो आदार सदांच ताका लागीं आसा. साद्या बळ्या आनी पातकी मनशांक विंचून तो तांकां भाग्यवंत करता. पळया, क्रिस्ताक आनी ताचे पवित्र सभेक दग दिल्लो सावल सयत तो पावल जावन परिवर्तन जालो. हें जावन आसा सोम्याचें मिसांव. याजाक पण एक देणें. कोणाक हें देणें? हें देणें पयल्यान पयलें कोणाक देवान विंचून काडला त्या व्यक्तीक, आनी उपरांत हें देणें त्या याजाका मरिपा सगळ्या समुदायाक. याजाकी दिक्षेच्या सक्रामेंता मरिफात विंचून काडिल्लो मनीस जेजूच्या नांवान आनी अधिकारान सोम्याचें मिसांव करता. तर एका याजकाचें मिसांव कितें जावन आसा? आमी बरें करून जाणाव, एका याजकाची तीन प्रमुख मिसांवां वा कामां जावन आसात. पयिल्लें बरी खबर परगट करचें, दुसरें सक्रामेंत वांटचें आनी तिसरें भावार्थी लोकांची सेवा करून क्रिस्ती समुदायाचें मुखेलपण घेवन तांकां सोम्याच्या वाटेन मुखार व्हरचें. वय बरी खबर परगट करचें. सा पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 10:15 अशें म्हणटा, प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें, आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणेय प्रचार करचें कशें. संदेश आयकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ता परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. आधुनीक संवसारार पवित्र सभेचें मिसांव जायतें आसा आनी सुवार्ता देवाचें उतर वांजेल केदींकच बदलना, पूण हो वांजेल परगट करूंक नवी विधानां, नव्यो वाटो आमी सोदून काडूंक जाय आनी अशें सोम्याचें मिसांव ह्या संवसारांत आमी मुंदरसून व्हरूंक जाय. सक्रामेंत वांटचें. दोळ्यांक दिसनातली देवाची कृपा सक्रामेंतांनी लिपोवन आसा आनी हे सक्रामेंत लोकांक वांटूंक याजकांची गरज आसा. आनी एक याजक सक्रामेंता मरिफात आपल्या लोकांक साल्वासांव हाडटा. हे काम याजक मात्र करूंक शकता. कोणीय येवन ह्या पवित्र आल्तारेर पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक साध्य आसा गी, वा कोणायकी बसोन कुमसरेंत बसोन पातकांचें बॉक्सांनी दिवंक साध्य आसा गी, खंडीत ना. हे भाग देवान एका याजकाक मात्र फावो केला आनी केवल याजक मात्र ताका मात्र ही पदवी मेळटा. आनी तिसऱ्यान भावार्थी लोकांची सेवा करून क्रिस्ती समुदायाचें मुखेलपण घेवचें. पवित्र सभा म्हळ्यार एक बांदापणय भागार भावार्थी लोकांची काळजां आनी मनां, ही सगळी फिरगज एक कुटुंब, एक समुदाय क्रिस्ताची मिस्ती कूड जावन बांदून हाडचें काम एका याजकाचें. ताची सेवा ताच्या लोकांच्या आध्यात्मीक आनी सामाजीक गरजांनी सदांच लाभोवंक जाय आनी ह्या दिशेन एक याजक दिसपट्टें वावुरता. मोगाळ फ्राद मेल्विन, क्रिस्तान तुका तसो याजक जावन नेमला आनी तुजे हात पवित्र तेलान माखल्यात लोकां खातीर सॅक्रिफायस भेटोवच्याक, पूण ताच्याकी पयलें तूंच एक सॅक्रिफायस जालाय. फाटल्या 25 वर्सांनी देवान तुका दिल्ली विविध देणी सुवार्ता प्रसार करूंक
सक्रामेंत वांटूंक आनी क्रिस्ती समुदाय बांदून हाडूंक तुवें वापरल्याय आनी विशेष रितीन एक कापुतीन याजाक जावन सोम्याच्या शेतांत तूं वावरलाय आनी वावरून आसाय. विविध घरांनी विविध क्षेत्रांनी विविध जबाबदारी घेवन तुजी सेवा तुवें दिल्याय. प्रत्येक जावन सेमिनारिस्तांक तरबेती दिवन आनी माध्यम मरिफात देवाचें उतर लोकांक प्रगट करून पवित्र पुस्तकाची वळख लोकांक दिवंक तुवें प्रयत्न केलाय. खंतीको रसून संगीत आनी डान्सा मरिफात वांजेल तूं प्रगट करीत आसाय. पवित्र एवकरिस्त आनी प्राजितसो सक्रामेंत लोकांक दिवन आसाय. तुज्या उंचल्या शिकपा मरिफात तुवें जोडुली जाणवाय कळशेपंदा लिपोवन दवरी नासतना ती तुज्या शर्मा मरिफात शिकोवणे मरिफात आनी क्लासी मरिफात सबारांक तुवें दिल्याय. सांतांना कॉवेंताचो वडील जावन फाटल्या 6 वर्सांतां तुवें दिल्ली सेवा अपार जावन आसा. ह्या खातीर हांगासर जमलेली आमी सुमेस्तां तुका आमच्या धन्य देवाक पयल्यान पयलें अर्गां दिता आनी तुमचे सेवेक आमी आभारी जावन आसा. मोगाच्यानो सोमी जेजू पेद्रूक पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन नेमाक करच्या पयलें ताचे लागीं एक सवाल विचारता. पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गी. आमी जाणाव पेद्रून कितें जाप दिली. 3 फावटी ताका हें सवाल विचारलें आनी 3 फावटी सोम्यान ताका एक मिसांव दिलें. हेंचो सवाल हर एका दिसा जेजू एका याजाकाक विचारता. तो विचारता मेल्वी, जॉर्ज, इग्नेशियस, पेद्रू, सायमन हर एकल्याची नांवां काडून तो विचारता तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजू क्रिस्त थंय एका याजाकाक कितलो मोग आसा म्हणलें सहज जावन ताका पवित्र सभेंत आसलेल्या मोगा थंय आमकां दिसून येता. कित्याक सांत पावलो आमकां सांगता क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी ताणें आपणूच ताका ओपून दिलो. जशें क्रिस्तान आमचे वयर आसलेल्या मोगा पासत कुर्सार आपलो जीव दिलो तशें एक याजाक पवित्र सभेंत ताका आसच्या त्या मोगा पासत आपलो जीव आपल्या लोकां खातीर दिवंक सदांच तयार आसा आनी तयार आसूंक जाय. जिवंत जेजू सर्गा सडल्या उपरांत श्रेश्ठ बडवो गाब्रिएल ताका मेळोंक गेलो आनी ताचे लागीं विचारी लागलो सोम्या सगळो पवित्र पुस्तक जाणा आसलो मनीस ह्या संवसारांत कोणी आसा गी. ताका जाप दिवन जेजू म्हणालो येदोळ पर्यंत कोणूच ना. उपरांत बडवो विचारी तांकां शिकोवंक तुवें कितें केलां. जेजू जाप दिवन म्हणालो हांवें पेद्रू, जुवांव, जाकोब आनी हेर सिसांक विंचून तांकां हांवें शुभ वार्ता प्रसार करूंक संवसाराक धाडलां. बरें म्हणालो गाब्रिएल बडवो. पूण तुजे सिसू तुवें दिल्लो तो आदेश तुवें दिल्लें तें काम ते करतीत. पूण उपरांत कितें कांय हेर कितें आलोचन केल्याय गी. तो बोडो जेजू म्हणालो बडव्या गाब्रिएला हांवें पेद्रू, जुवांव, जाकोब आनी हेर सिसांक विंचून तांकां हांवें ह्या संवसाराक धाडलां शुभ वार्ता प्रसार करूंक. तितलें सोन हेर कितेंच मांडावळ हांवें करूंक ना. मोगाळ फ्राद मेल्वीन, फ्राद जॉर्ज सोम्यान तुमकां विंचलां आनी सुवार्ता प्रसार करूंक धाडलां शिवाय हेर कितेंच मांडावळ ताणें करूंक ना. आनी फाटल्या 25 वर्सांनी तुमी विधेयपणान सोम्याचें मिसांव तुमी केलां आनी तुमच्या बेसांत तुमी तिरासाण सांबाळल्या. ह्या खातीर धन्य देवाक आमी अर्गां दितना तुमची मुखली तुमची याजाकी जिणी देवाच्या बेसांवांनी भरलेली जावं म्हूण आमी मागता. तुमच्या ह्या बेसांत दृढ रावा आनी पवित्र बलिदाना वेळार तुमचे खातीर आमी प्रत्येक तरान आस मागता. सर्वेस्पर देव तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी आमची मोगाळ माय सदांच तुमकां सांबाळूं म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. आमेन. देवाची कृपा आमकां पुरो. आमच्या पवित्र सभे खातीर, आमच्या राष्ट्रा खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर तशेंच आमी जियोनच्या त्या बेसांत देवाची कृपा मागून आमची सर्व मागणी बावार्थान देवाक उबारुया. अब्बा बापा, ह्या संवसारी पवित्र सभेचो वडील जावन आसच्या आमच्या पापा सायबा सर्व गवळी बापांक
याजकांक धर्मिकांक तशेंच लायकांक तुज्या बेसांवांनी बोळ तांणी जेजू क्रिस्ताची शिकोवण उतरां आनी कन्यांनी पाळोवंक जाय आसची कृपा दी. तशेंच सगळ्या क्रिस्तांव भावार्थ्यांक बरी देख दिवन पवित्र सभा एकवटीत दवरूंक पवित्र आत्म्याचे कृपेन बोर म्हूण मागता हांव. आपल्या याजकी बेसाचो रुप्योत्सव आचरण करच्या बाप मेल्विना पासत मागता हांव. तांकां बरी भलायकी, मोतीचें समाधान, धार्मीक आनी याजकी बेसान तृप्ती आनी दादोसकाय फावो कर. तांच्या मिसांव वावरान संतोश आनी मजत दी. तांची योजना पोंताक पावूंक गज आसची कृपा लाबय म्हूण मागता हांव. मागता हांव बापा फ्राद मेल्विनाच्या कुटुंबदारां पासून हो संवसार सांडून तुजी सशी पावल्या ताच्या आवय बापायक ससनाचो विशेव लाबय. ताच्या भावांक आनी भयणींक आनी कुटुंबाच्या सव संध्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बोल. तांणी केल्ल्या सव सॅक्रिफिसाक 100 वांट्यांनी पाटी दी आनी तांकां तुज्या मोगाची हातेरां कर म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या बाप्पा घाल तुजी विस्नार आशिर्वादा कापुची वर्तीचेर. प्रत्येक जावन मागता हांव सांत आनी प्रायरीच्या सर भावां पासून तांकां बरी भलायकी दी. तांणी करच्या मिसांव कामाचेर तुजें बेसांव पडो. तांची निस्वार्थी सेवा सर्वांक फावो जावं. तशेंच सबार तरणाट्यांनी देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिव. याजकी आनी धर्मीक बेस स्विकार करूंक प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. मागता आमी सर क्रिस्ती कुटुंबा पासून कुटुंबाच्या संद्यांते मोग आनी विस्वासीपण, त्याग आनी सक्रिपेस, मोग आनी शांती रास करूं. पिडेन वळवळतेल्यांक बरी भलायकी फावो करूं. प्रायवंतांक आनी भुरग्यांक राखून व्हरूं. विविध रितींनी कश्टाक बली जाल्ल्यांक एकसुरपणां जियेतल्यांक तुजो सांगात दी म्हूण मागता हांव. बाप्पा ह्या पवित्र बलिदानांत वांटिली जावच्याक सांगाता मेळिल्ल्या आमा समेस्ता पासून मागता हांव. देवाच्या उतराक चीत दिव. सोम्याच्या शिकोवण्या प्रमाणे जियो. आमच्या मदीक उजवाड दी. आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी क्रिस्ताक साक्ष दिशें कर. आमच्या कुटुंबांनी देव आपोवणी लाभच्याक बरो प्रोत्साह आनी पाठिंबो दिव आदार दी म्हूण मागता हांव. सर्वेस्परा आमच्या मगाळा बापा, तुवें म्हाका ह्या जग जावन विसरल्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां. तशेंच हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार नम्रतायेन आनी विश्वासान आमी मागल्ली मागणी तूं मानून घे. आमी हर एकल्यांनी आमच्या बेसांत तिरासाण सांबाळून जियोंक जाय जाल्ली कृपा तूं आमकां फावो कर. आमच्या राष्ट्रांत तूं शांत समाधान फावो कर म्हूण आमी मागता. सांगातस परत सर आमच्या कुटुंबाच्या संद्याचो उगडास काडन हर एकल्यांक तूं सर्व विघ्ना अनबारांतलें सर अपायांतलें सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एकट्या पवित्रच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, ह्या दिसा घेतल्या म्हज्या याजकपणा पासत म्हज्या भावा भयणी बराबर काळजांत हांव तुका दिन वाचता आनी हो वाकणणेचो यज्ञ तुका भेटयता. तुजो याजक जावंक म्हाका फावो न्हय, तरी तुवें म्हाका आपयलाय. फावो ते परी तुजी सेवा करूंक तूंच म्हाका चलय आनी पवित्र सभेंत तुज्या सेवकांचो संख्यो वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो करो याजक निरंतरी भेटोवचो यज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली. आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसत वारायलेले ताचे रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या दळबारा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंत तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची.
तेच परी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार तासो घट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अर्पिता. बापा, आमचे सोडवणे पसत तुझ्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सरकार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसां. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां फावो करूं आनी अशें देवाची माये भोवभाग्यवंत आमकारी मरयेच्या भाग्यवंत जुजे तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां संगता तुवें विंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटूं मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारण फावो करून आमी मागता. जे 11 फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी पीटर पॉल सर्डान आमच्या गोडी बापाच्या संगाता पळय सगळे समेस्त गवळ्या आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगांत तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मोना दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन
धीर घेऊन म्हणूया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूं आनी आमकां धाडणे म्हणून दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सोवे आसूं. माया मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. ही देवाची शेळी संवसाराची आनी आमची पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सकड सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें म्हाका तुजो याजक केलो त्या दिसाचो दिनवाशी काळजान उगडास करून हो बावार तसो गूट हांवें संतोशान संभ्रमला आनी परगटला. तो गूट म्हज्या जिविताचे सालींत सतान पाळूंक आनी हे परी दिसान दीस अदीक जेजू सारको जावंक हे मिसाचे संभ्रमणेंत म्हाका करपा मेळो. हे वर्तें तेणें बापा म्हज्या भावा भयणी बराबर नम्रतायेन आनी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्व देव बाप, देव पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारो आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी बरो. आमेन. सराना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. आमेन. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. होगलाप जावं जेजू क्रिस्ताक आता आणि सदां सर्वदा. आतां आनी सदां सर्वदां. होगलाप जावं जेजू क्रिस्ताक. दिनवसनाची थोडी बोगणां. आयचो हो म्हज्या याजकी जिविताचो रुपयाचो संभ्रम आचरण करूंक आमच्या कम्युनिटीन सेंट एन्स फ्रायरीच्या फ्रात भावांनी निर्धार केल्लो. तांकां हांव पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा आसतना मंगळूरचो गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर पिटर पौल साल्डाना हाणें ताची बेसांवां सांगातास आशिर्वाद आनी उल्हास म्हाका पटयल्यात. मंगळूरचो निवृत्त गवळी बाप अदीक मानादीक एलोशियस पौल डिसोजान ताचें बेसांव म्हाका दिलां. आनी हांगासर आज जो बावूस आसा गवळी बाप म्हजे खातीर ताणें मागलां. हांगासर आसात याजक, सबार याजक, हर एकल्यांक हांव नांवान वळखतां. पूण आज नांव काडूंक हांव हांगासर म्हाका जावचें ना. पूण थोडीं गणितां एसोसिएट करीचें पडटा. हांगासर आसा आमचो विगारवार, आमचो फिरगज विगार, आज इजयचे सगळे याजक हांगासर आसात. सांगातच म्हज्या पयल्या मिसा उपरांत बरी भलायकी म्हाका भलायकी मागलो मानादीक बाब बाजिलवास आसा. सरमावन दिल्लो मानादीक बाब वॉल्टर डिमेल्लो आसा. जेजुईट याजक आसात, कार्मेलीत याजक आसात, डॉमिनीक याजक आसात, एसवीडी याजक आसात. आनी म्हज्या मोगान मंगळूर देशचे तशेंच भायले सबार याजक हांगासर आसात. फिरगजीचे दुसऱ्या फिरगजी तावन दुसऱ्या संस्थ्यात तावन ते आयल्यात. म्हजे सकाळची फ्राद दुसऱ्या कम्युनिटी तावन ते आयल्यात. सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आज येवन हांगासर म्हजे खातीर मागलां. हांव तुमचे खातीर मागतां. धार्मीक भाव भयणी आसात, दुसऱ्या कपडां जसो भितर न्हेसून तीं आयल्यांत जो जुबले म्हणून तुमकां सर सिस्टरांक देव बरें करूं. तशेंच म्हज्या कुटुंबाची आनी हांगासर म्हजी सेरी देरी हांगासर आसात. तुमी ह्या मिसा वेळार म्हाका मागलां. तुमचे उल्हास येदोळस म्हाका पावल्यात. हांव सदांच म्हज्या मागण्यांत तुमचो उगडास दवरतां. देव बरें करूं. नारी अवतार मोरी
बगे उंकू सजे कुर्वे निवरान काम चलवा आमच्या सुनंदे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे